कारापुरान जावपी ग्रामसभेच्या पयलीं तणाव वाडत चल्ला। गांवकारांच्या म्हणण्याप्रमाण निषेध सुवाते लागीं 2 बायलांक एका गाडयेन मुद्दम धपको दिल्ल्याची म्हायती मेळ्ळ्या। तांकां किरकोळ दुखापत जाल्या। तांकां ताकतिकेन हॉस्पिटलांत व्हेले। त्या अनोळखी ड्रायव्हरा आड पुलीस कागाळ दाखल केल्या। आंदोलकांच्या मनात भय निर्माण करपाक आनी ग्रामसभेक हजर रावपाक आडावपा खातीर हे केला असो थळाव्यांनी आरोप केलो। आणि खुबशे आमी इश्यूज आमचे प्रोजेक्ट रिलेटेड प्रोटेस्ट रिलेटेड आमी इश्यू रेज केल्लेलो आसा। सो ही जो आयजचो इन्सिडंट जाल्लो आसा तो खंय तरी मुद्दम हेंच्यांनी एक फियर क्रिएट करपाक तयार केल्लो असो दिसता। ज्या तरेन इन्सिडंट घडलेलो आसा ती फुडें येवन फाटीं येवन तेणी परत 1-2दा केलें तेंनी तशें। सो हेजें इन्वेस्टिगेशन जातलें सारकें आनी आमी सांगपाक सोदता एक मॅसेज की तुमी कितलो भंय घालपाचो प्रयत्न करा, आमी फाटीं सरचे ना आनी जे कल्प्रीट आसा तेजेर स्ट्रिक्टली एक्शन घेवपाक आमी जितलो न्याय आसा लढाव दिवपाचो लिगली तो बॅटल आमी फुडें लडटले आनी ताका पनिशमेंट दितले ह्या कोणी 4 व्हिलरान जे केला इन्सिडंट केल्लो आसा एक्सिडंट ताका। हय, ज्या तरेचें वातावरण कारापूर गांवांत सध्या दहशतीचें चालू केलां काही लोकांनी, म्हणजे आयज सकाळीच सांगताले की फाल्यां ग्रामसभाक येवचे न्हू लोक पूण कशें प्रेशर टॅक्टीक स्टार्ट केला तेजो हो एक आतां अनुभव लोकांक येयलो की चलता आसतना 2 लेडीजाचेर गाडी मारप, चुकोवन मारून हावल्यान परत बॅक घेवन परत तांकां हिट केला म्हणून सांगता ती। म्हणजे हो क्लियर कट एटेम्प्ट आशिल्लो तांकां हर्ट करपाक। आनी तो पळोवळा आमी पुलिसेक ताची इमेज दिला, तर पुलीस डिपार्टमेंट आमचे कितें करता पळोवया, CCTV फुटेजीस खंयच्यान घेवन। पण इतलें सांगता अशें कितले जरी प्रयत्न तुमी केले लोकलांक चेपपा खातीर जाल्यार आमचे गोंयकार स्वाभिमानी गोंयकार ह्या भुमी खातीर आतां जागे जाल्ले आसा असल्या हेका भीक घालपी न्ही। सो म्हाजी मॅसेज आसा तुमच्या माध्यमांच्यान जेणे कोणें हें कृत्य केलां की अशें कितले जरी केले कांय फरक जालें ना, फाटल्यान आसल्या तेज्या आनी गाडी येयली ती बसून आमकां कळोंक ना, येयली येतनाच ती स्लो येयली आनी आमचेर मारतना झप करून मारली अशी नेटान, म्हाजे हांगा मारली हातीचेर ते कमरार मारली आनी तेजे वटेन गेलो मारपाक। ताका हांव सांगता उशा गाडी म्हाजेर मारली गो मारता म्हणटा म्हणून तेजेर मारली धरून गाडी आनी फास्ट गेलो पळो रावूंक ना ते पळोवन बसून पळयलें ना तेणी आमी पडल्या ती बसून। तुका कितें लागला आता? म्हाजे हातीक हे जालें आनी कमर हे मातशें कमरेक लागला आणि तिच्या पोंदाक लागले। तुम्ही थंयसरूच चलत वताले? आमी वयल्यान म्हटलें आमचेर गाडी मारली, गाडी म्हणल्यार कोणूच पळयना आनी कांय ना आमकां। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकर।